Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. My dear brothers and sisters, this is Brother Wilson Rivera from Ponda, Goa. I would like to share this message to you all on 14th July. That is retreat in St. Anne Church, Ponda, Goa, near St. Mary's School. Retreat will be start 9:30 a.m. followed by Mass at 12:30. My dear brother and sister, please pass this message to your friends and family. Come together and take the experience of Jesus Christ. Thank you very much. God bless you. Take care. See the miracle of Jesus Christ. Fernandes, हांव सिंधुदुर्ग वेंगुर्ल्यासून आयला. हांव देवाक आर्गां दिता. म्हज्या जिवितांत जायते मिलाग्री केल्या. ह्या मागण्या वरवीं म्हज्या जिवितांत जायते परिवर्तन जालां. जायते हांव देवाच्या लागीं येयल्या म्हूण. म्हजे भुरगे जे आयज आसा हयसर ब्रदरीच्या रिट्रीट आयला. जायतीं वर्सां पयलीं ब्रदरीची हॉलान रिट्रीट जाताली. थंयसर आमी येताल्या. म्हजो घोव, म्हजे हे भुरगे आनी म्हजे धाकटे भुरगे ताका घेवन. आमी ब्रदरीच्या मागण्या घेताल्या. म्हजो घोव जायतो मेळशक्तीच्या प्रॉब्लेमान आसतलो तेन्ना. म्हजो घोव रिट्रीट येतालो आनी पडटालो, लोळटालो आनी आमी जायते भियेतालो. म्हजी दोनी भुरगीं रातची न्हिदर नासली. जायती भियेताली ताका. जायते ताका प्रॉब्लेम आसले मेळशक्तीचे. आनी त्याच टायमार ब्रदरीन एक प्रोफेसी केलेली कितें तर म्हज्या भुरग्याची, म्हज्या व्हडल्या चेडवाची, की ताका एक पोटान दुयेंस जातलो आनी तो दुयेंसाक तुका जायतो खर्च येतलो. जायतो म्हटल्यार 8-10 लाख खर्च येतलो म्हटलेले ब्रदरीन. पूण हांवें तेन्ना विश्वास दवरूंक ना. मोगाच्या न्हू विश्वास तो जायतो खोल म्हत्वाचो. आनी देवाचेर जो आमी देवाचेर विश्वास दवरता पूण देवाचो मनीस सांगता ताचेर विश्वास दवरिना. तेन्ना म्हाजो घोव आसलेलो हांवें केअर करूंक ना. आनी करोनाच्या टायमार 2020 म्हाजो घोव अकस्मात पिड्यार जालो. खोल आकांत आयलेलो म्हज्या मोगाच्या न्हू. जायतो आकांत आयलेलो. म्हजी दोनी भुरगीं ल्हान आसलेली. जायत्या आकांतान हांव आसलेली. आनी त्याच टायमार म्हाका कळलें की म्हज्या व्हडल्या भुरग्याक पोटाचो प्रॉब्लेम जाला म्हणून. व्हडले भुरगे जायते आनी जायते शीक आसलेले. डॉक्टरीन सांगले 8 दिसां भितर ताका 3 जाग्यार घालय म्हणून. एक तर गोंयांत, बॉम्बे नाजाल्यार कोल्हापूर. डिसिजन घेवंक जायते प्रॉब्लेम आसले. डिसिजन घेवंक कित्याक म्हाज्या संगाता म्हाजो असो कोणूच नासलो. म्हाजो देवूच आसलेलो. हांव जायते रडोन मागताली. आनी त्या टायमार करोनाचो टायम आसलो. ब्रदरीचे मागणे कोण नसलेले त्या टायमार. आनी म्हाजो घोव गेल्लो तेतून म्हाजो विश्वासूय हलको डलतो जाल्लो. कित्याक म्हाका खाली 35 वर्सां आनी म्हाजो घोव पिड्यार जालो. भुरगीं जायती ल्हान आसलेली आनी एकलोच आदार आसलो तो म्हटल्यार म्हज्या मागीचो. डिसिजन घेवंक जायते प्रॉब्लेम. भावार्थ ना पूण डिसिजन घेवंक जायतो आनी जायतो प्रॉब्लेम आसलेलो. आनी म्हाका कोणे तरी एका भयणीन सांगले की ब्रदरीचे मागणे कुडाळाक सुरू जाला म्हणून. म्हज्या भुरग्याक घेवन हांव कोल्हापूर गेली. त्या सुवातेचेर तेचे टेस्ट केले. भुरगे 9थान आसलेले. 9थानसून 10थान गेले. डॉक्टरीन सांगले ताका लिव्हर प्रॉब्लेम आसा. तेचो लिव्हर 2-3 वर्सां ताका वखदां घेवंक जायी. पूण बरें जायत न जायत खबर ना. हांव कुडाळाक म्हज्या भुरग्यांक घेवन गेली आनी त्या सुवातेचेर ब्रदरीक मेळ्ळी. आनी ब्रदरीक सांगले. ब्रदर सांगलेलो तूं काय भियो नाका, तूं मागणें घे. हांव एकूय म्हयनो सुकय नासतना कंटिन्यू 3 वर्सां कुडाळ रिट्रीटेक वयताली. सदां ब्रदरीच्या मागण्याक रडटाली. ब्रदर पळयतालो म्हाका आनी एकूच सांगतालो तूं भियो नाका, हांव वयर कित्याक बसला. ब्रदर म्हाका जायना सोंसू म्हणून हांव सदांच सांगतली. फोन करतली, मेसेज करतली. म्हाका मेसेज करूंक येना पूण चेडूं करतले. ब्रदर मम्मी रडटा, म्हाका अशें जालां. सगळे मेसेज करून ब्रदरीशी पावयताली. एकूच धीर आसतालो ब्रदरीचो की ब्रदर सांगतालो तूं काय भियो नाका, हांव आसा, देव आसा, रिट्रीटेक ये, मागणें कर. मोगाच्यान जायते डिफिकल्ट. कोणाचोच आदार नासतना भुरग्यांक वाडोवचें म्हटल्यार हांव 4 वर्सां जालीं म्हाज्या भुरग्यांक घेवन चलता. आनी मायचो म्हाका सपोर्ट. आनी तशें आसतना ब्रदरीन म्हाका एक डॉक्टर दिलो गोंयांत. ब्रदर म्हणून 3 वर्सां कोल्हापूर चलली आनी शेकी डॉक्टर ब्रदरीक सांगलें ब्रदर म्हाका जायना, म्हाज्या लागीं पयशे नात. ब्रदर म्हणून तूं भियो नाका. एक भाव दिलो ब्रदरीन आपल्या ग्रुपांतलो राजेश ब्रदर आनी ताची बाय मणिपाल हॉस्पिटलान आसा. तेंचे कॉन्टॅक्ट करून म्हाका ब्रदरीन डॉक्टर दिलो. ब्रदरीन जायते म्हाज्यासाठी केला.
माझ्या भुरग्यांसाठी जायतो ब्रदरीन केला आणि एक डॉक्टर दिवन त्या सुवातेचेर आमी पयलेच फावटी गेल्या तेन्ना डॉक्टर म्हणूंक लागलो तुज्या भुरग्याचे लिव्हर पुरो पिड्यार जाला. थोड्या टायमासाठी माझ्या पाया खालची जमीन पिसाकली. म्हजे भुरगे पासून जायते टेन्शनान येयले. आम्ही ब्रदरीक फोन केल्या. आम्ही करूच्या पहिले राजेश ब्रदरीन केले आणि ब्रदर सांगलेलो राजेश ब्रदर अशा डॉक्टरीन सांगला म्हणून. ब्रदर म्हणलेलो तुम्ही काय करू नका, डॉक्टरीन सांगला तितकीच ट्रीटमेंट करा आणि तुम्ही घरा या, हांव पळयता कितें तें. आम्ही त्या टायमार घरा गेल्या. घरा वचून ब्रदरीक फोन केल्या. बोक्सा रडल्या आम्ही. ब्रदर डॉक्टर अशें सांगता म्हजो मनीस गेला आणि एकूच माझा आधार आसा ते म्हटल्यार माझे भुरगे. ते आता 12th आसा. ब्रदर म्हणलेलो तू काय भियो नाका, काय काळजी करू नाका, तुझी ट्रीटमेंट सुरू दवर, हांव पळयता म्हणून. हांव सद्दां एकलिकेक वयताली, पुरा सद्दां रडटाली आणि सद्दां सगळ्यांच्या उपरांत ब्रदरी लागीं रावताली आनी उलयताली. ब्रदर अशें जाले, डॉक्टर अशें म्हणटा, डॉक्टर तशें म्हणटा. तो डॉक्टर कुडाळांतून येतालो आणि शेकी गेल्या म्हयन्यान ब्रदरीच्या रिट्रीटेच्या एकूच दीस पयले डॉक्टरी लागीं गेल्या. 6 महिन्यांनी डॉक्टरी लागीं वचोंक ना. ब्रदर सांगतालो राव हांव रावताली आणि ब्रदरीच्या रिट्रीकेचे पहिले एकूच दीस पहिले आम्ही डॉक्टरी लागीं गेल्या. डॉक्टर अजाप जालो. सगळे रिपोर्ट केले आणि पहिले डॉक्टर म्हणलेलो हांवें तुका लिव्हर ट्रान्सफर करून सांगलेलो ना, तुज्यान जालो ना. हांवें सांगलेलें तेका हांव करूची ना कित्याक म्हाजो देवाचेर विश्वास आसा आणि एक देवान म्हाका मनीस दिला आसा. आणि खरेच मोगाच्या न्हू ब्रदरीन सांगले भाशेन आणि आमचो विश्वास म्हणटा तसो ब्रदरीच्या मागण्यान आणि माझ्या विश्वासान म्हज्या मागणे देवान आयकले देखून डॉक्टर म्हणूंक लागलो लिव्हर ट्रान्सफर करची कांयच गरज ना, लिव्हर बरो जायला. आणि त्याच्या पहिले ब्रदरीन 1 महिना पहिले ब्रदरीन ती सर प्रॉफेसी केली की तिना तू काय घेऊ नका, तुझ्या भुरग्याचे लिव्हरचे हे चालू आसा, देव तुझ्या भुरग्याचो लिव्हर बरो करता. आणि मोगाच्या म्हज्या जिवितांत व्हडले अजाप हे देवान केले. काळजाच्या पलायतान देवाक आर्गां दिता. तशेंच भाशेन काळजान कान दिनवासता ब्रदरीन मागोन देवान म्हाज्या मागणी आयकली. थँक्यू. धन्यवाद तुका काळजान कान आर्गां. त्याच भाशेन ब्रदरीक थँक्यू.